गोंयांत हिंसक सुण्यांनी एका दोन सुवातेर भुरग्यांचो जीव घेतल्या उपरांत सुण्यांची नोंदणी करची म्हूण सरकारान जाहीर केल्लें. आतां दरेक गांवांत वचून रजिस्ट्रेशन करून घेवपाचो सरकाराचो प्लान आसा म्हूण मंत्री निळकंठ हळर्णकराची म्हायती. ऑलरेडी आमी सर्वे चालू केल्ले आहात. सर्वे जास्ती करून जाल्ले आहा, थोड्या प्रमाणान उरल्या की आतां तेच्या घरान आहा. हें आमकां ऑलरेडी आमी आमचे रेकॉर्डार आयिल्ले. तेज्या उपरांत, कंप्लीट जाल्या उपरांत मागीर आमी कंपल्सन करतात आनी तें कंपल्सन करता आसतना सांगल्या प्रमाणे जाय समज आमकां पळय गांवान वचून आमच्या स्टाफान धाडून ही रजिस्टर करपाची सोय करूंक सोदतात आनी ते केल्या उपरांत सुटसुटीत आमकां एक रजिस्टर वेवस्थीत जातलें. पीट बूल आनी रोटवायलर हे दोन जाती पळय आहा, त्यो सरकारान भायरसून हाडपाच्यो, इम्पोर्ट करपाच्यो बंद केल्या आनी तेज्या बरोबरूच जे ब्रिडींग जे थोडे ह्या सेंटरां तेंची जे तेंच्यांनी परमिशन आहा, तेंकांय ते ब्रिडींग करपाक ना, कारण अंजुना आनी आनी एके कडेन दोन कडेन हे मोठे इन्सिडंट जाता म्हणून हे जातीचे बंद करपाचें ना. प्रुडंटा खातीर श्यामसुंदर फट्टे.